गोंयकारांनो, हांव आंद्रे वेगस वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक्स RGP. आज ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून हांव सांगूंक तुमकां आयलां की हांवें RGP कित्याक सोडली काय म्हणून. जायते जाण म्हणटात की हांवें RGP सोडली ते म्हाका बोटलो मेवलो म्हणून. सांगचें म्हटलो मुद्दो की RGP हांवें सोडली बिकॉज फायनान्शियल प्रॉब्लेमाक लागून. कित्याक फायनान्स म्हणटा तें मेन, आनी फायनान्साचें जेन्ना हांवें सुप्रीम तुकाराम तेजे कडेन हांवें म्हजो मुद्दो घातिल्लो आनी ताका जायते फावटी म्हटलें की बाबा ते फायनान्साचें म्हाका क्लियर दी, कित्याक म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सींत कितें फायनान्स हें जालां तें हांव जाणासलो, आमचो कॉर्डिनेटर जाणासलो. हे फायनान्साचेर म्हाका तें कांय सेटअप दिवंक ना. वयल्यान तो चिंतूंक लागलो की ते कॉर्नर मिटिंगाक ते बॉक्स बरयता ते हिसाब म्हाका तेजो हिसाब नाका आसलो. म्हाका कॉर्नर मिटिंगाचो 19,000 जो हिसाब आसलो तो खंय गेलो, कसो गेलो तें म्हाका जाणा जावंक जाय आसलें. आनी बाकीचें जें इलेक्शनाक कितें मोडलें तें हांवें तें म्हाका RGPंतल्यान म्हाका एक पयसो म्हाका मेळूंक ना. जें हांवें मोडलें तें म्हाका जें म्हणजे कार्यकर्ते आसले तेंचें डोनेशन हांवें म्हजें हितून हांवें चलयलें. आतां दुसरें म्हणटात की हे इंडिया एअरलायन्स म्हणलें कितें. आतां जायते गोंयकार म्हणटात की इंडिया एअरलायन्स म्हणजे काँग्रेस. इट्स नॉट काँग्रेस. आमी जेन्ना आझाद मैदानाचेर जेन्ना आमी इंटरव्यू बायट दिल्लो प्रेस कॉन्फरन्स दिल्लें तेन्ना आमी म्हटलेलें की आमी खंयचेय पार्टीक आमी सपोर्ट करचे ना. आमी सपोर्ट करतले जे NGO गोवा सेव करता पळय तांकां आमी सपोर्ट करतले म्हणून. पूण हे गोवा सपोर्ट करपाक आतां लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचें इलेक्शन आहा तितून 1:1 जावपाक जाय आसलें, विच इज नॉट देर. इट इज 2:1. हो 2 खंयचो आयलो. जेन्ना सगळ्यो पार्टी नॅशनल पार्टी एकठांय जावन तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसता पळय ते बाजूक धरून ते सगळे एक जाल्ले आहात. कित्याक BJP नाका म्हणून गोंयांत आमच्या. हितून तुमी गोंयकार भावानो तुमी म्हाका सांगात की एक RGP फाटी सोडून हाव ही कॅन लीड गोवा अँड गोवन्स सेंट्रलाक व्हरपाक. हितून म्हाका एक सांगचें म्हटल्यार तो म्हणटा आमी तरी जिखून येयले जाल्यार तें साध्यच ना, आमी इंडियन एअरलायन्सीक सपोर्ट करतले. अरे बाबा तूं आतां सपोर्ट करना तूं मागीर सपोर्ट करपाक कित्याक लेवपाक इंडियन एअरलायन्साचें लेवपाक. तेचे बरें तर तूं BJPक सपोर्ट कर मरे. BJPचो तूं सपोर्टर म्हणून तुमी जाणात तुमी सपोर्टर. तुका इंडियन एअरलायन्स कित्याक जाय त्या दळाक तूं जिखून येयले जाल्यार. हो म्हजो एक मुद्दो. दुसरें सांगचें म्हटल्यार आमचो चायवालो म्हणटा खंय सेंट्रलाक सून म्हणटा ना खाएगा ना खाने को दिएगा. आनी हांगा आमचो रिजनल पार्टीचो सुप्रीमो तुकाराम म्हणटा ना जिकूंगा ना दुसरे को जिकाने को दिएगा. म्हणजे तूं सांगूंक सोदता कितें गोंयकार बाबा. तूं चिंतता की गोंयकार सगळे पिशे आनी तूंच शाणो म्हणून. म्हणजे तूं फोकस सोडटा की गोंयची वोटां फोडपाक. ना जाल्यार तूं दाखय मरे तुजो जर खरो एकवट आहा गोंया सांबाळपाक जाल्यार आज गोंया सगळे रिजनल पार्टी एकठांय जाल्ले आहात तेंच्या वांगडा तूं उबो राव आनी दाखय तुजी कापासदाद. हय हांवूय तुमच्या सांगाता आसा म्हणून. जिखून येयलो म्हणटकच तूं सांगता आपूण तें सारकें न्हू तुजें. आयकता. आनी दुसरें म्हटल्यार मनोज बाब तूं सजमता तुवें सगळें सांगलें तुजें आयकलें आनी लोक आयकता म्हणून नॉर्थाक तूं बसला मरे. तुवेंय कॅन्डिडेट, कॅप्टन विराटोय कॅन्डिडेट. नॉर्थाक लागून तूं सावथाचो कॅन्डिडेटाक तूं फोडटा. कॅन्डिडेट केन्ना कॅन्डिडेट फोडटा रे. तुवें चिंत मरे त्याच वोटीन तुवेंय आसा म्हणून. तर तुका नॉर्थाक लागून सावथाक कित्याक फोडचें आसलें. कित्याक तूं जाणाय सावथाक इंडियन एअरलायन्सीसान सारको स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट दिल्लो आहा कॅप्टन विराटो म्हणून तूं भियेलाय. म्हणून तूं नॉर्थाक लागून सावथाक तुजें भाशणां ठोकताय.
पूण लोक सगळो जाण जाल्लो आसा तूं कितें सोदताय तें सारकें ओ फाल्स तें. आतां मरे कालचे पयले हितून विडियो व्हायरल जाला मरे. हां हो पळय हो विडियो व्हायरल पळय तुजो रेसिप्ट नंबर आहा 525. हां तुजो विरेश बाब म्हणटा आपूण कंप्लेन घातला म्हणून तो कंप्लेनाचेर तूं म्हाका सांग 525 रेसिप्ट नंबर कोणाचो तो तुमी प्रूव करात मरे. जाता जाल्यार गोंयकारांक सारको मार्ग दाखयात. दिशाभुली करनाकात. दिशाभुली करून तुवें जायतें जोडलें ओवरसिसा कडल्यान तुवें जोडलें हाडलें. आतां तुजें पोट भरलें. आतां तुजें माफ भरलां. आयकता गोंयकारांक 50% जाणां तूं खंय आहा आनी कसो आहा पळय तो. आनी तशेंच ओवरसीज ते UK आहा पळय 25% तुजें उरिल्लें आहा. आनी तें सवका कशें काबार जातलें तें तुकाच तुज्याच पांयाचेर तुवें कशी कुराडी मारली ती तें तुकाच कळटलें. देव बरें करूं म्हणटा. आतां तुमचे RGचे कितले जाण मेंबर्स जॉईन जाला तूं तुमचे थ्रू आउट गोवा पळय जॉईन जाला. आमचे सपोर्ट कितले जाण कोत्ताय? आमचे सपोर्ट कितें करतात ते पळय आमचे ओपनली सपोर्ट कोणाक करना. कित्याक करनात? आज म्हजो कॅन्डिडेट तेवें 5 लाख तेवें घातिल्ले RGच्या एका इलेक्शनाक लागून तें आपले 25,000ची सर्वीस तें सोडली आनी तो तें सोडली. आनी जेन्ना तेन्ना तेजें काम गेलें तेन्ना दुसरे कंपनीन जॉयन जालो तेन्ना म्हणपाक लागलो तूं RGचो मनीस आमी तुका घेयनात कित्याक तूं पॉलिटिकल हितून आहा. आतां ताका काम लागलेलें आहा म्हणून ताका हांवें आपयल्लो यो रे बाबा आमी इल्लो बायट घेया पळय म्हणपाक लागलो. एक ज्यो म्हणजे येतले बायट घेतले सगळे वयतले आपूण पॉलिटिकल हितून उबो रावतलो. म्हजे फॅमिलीचें कितें? हां मनोजान इतलें आश्वासन दिल्लें की कांय बी नाका RG पळयता सगळें पळयता म्हणून कितें आहा कोण कोणाक पळयना. काम जालो वयस मेलो. कित्याक लागून सोडलें तें RG हांवें कित्याक लागून सोडली काय म्हणटा हांवें RG लागून सोडली की हांवें इनिशियल सांगली. मेन हेतू आसलो म्हजो हांव RG कित्याक जॉयन जाल्लो. RG फर्स्ट जॉयन जाल्लो त्या बेनावलीची फर्स्ट मिटींग जाली तेन्ना. जेन्ना फर्स्ट मिटींग जाल्ली तेन्ना म्हाका हांव कन्विन्स जालो आनी हांव RG जॉयन जालो. जायतेच आमी वावुरले. वावुरले ओके. जेन्ना इलेक्शन जालें त्या वेळार मनोजान आपल्याचो कलरूच बदललो मरे. अरे मेन म्हणटा कितें मनी टॉक्स बुलशीट वर्क्स खंय की ना. जो पयसो आहा थिंगा सगळें चलता. जेन्ना पयसाचो हिसाब मागलो तो टेलिफोन घेवपाचें बंद केलें मरे. तेवें एक फावटी हांवें तेन्ना काय ताका कॉर्नर मिटिंगाचेर तेन्ना पयशांचो हिसाब मागलो त्या वेळार तो म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करून विडियोचेर यो म्हणपाक लागलो. विडियोचेर आनी अशे पयशे हालोवन म्हाका दाखोवपाक लागलो. अरे पयशे कोणाचे तुजे? हां तुज्या कश्टाचे पयशे आमचे मेहनतीचे पयशे मरे. तुवें 1 रुपया दिवंक ना मरे आमकां हिंगा इलेक्शनाक रावपाक. आनी आमचे जोडलेले पयशे तूं घेवन वयले आनी पयशे आमकां वॉट्सॅपाचेर हालोवन दाखयता. हां हें सारकें? तूं खंय रावलो इलेक्शन? हांव गोंया वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीचो कॅन्डिडेट एक्स RGP. आनी आमी RGP 6 म्हयन्याच्या भितर आमी सोडली म्हणून आमी लैला मैदानाचेर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली. लोकांनो दोळे तुमचे तकली उजार करात. कोण इलेक्शनाक कोण मनीस कसलो दिला तो. दुसरें म्हणटा आतां BJPचो शॉर्टान तुका सांग पल्लवी कोण रे तें जाणा. केन्ना ग्रावंडार आशिल्लें केन्ना लोकांच्या हितून आशिल्लें कोणाचे डबल ट्रॅकिंग पोल इश्यू केन्ना आशिल्लें ना. तर ताका सगळे हे जे BJPचे कॅन्डिडेट ताका घेवन येतात खंयची मतां मेळटली तेंचीच ताका मतां मेळटली मरे. एकलें दवर ताका सपोर्ट करना सांगलें. हांव म्हणटा 100 ताका वतां पडल्यार हांव सांगता तें आयकता. हां हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां पळय मोगाल गोंयकारांनो चिंतात हे फावटी विराटो सारको क्लीन चीट तुमकां मेळिल्लो आसा. तुमी चिंतनाकात पळय सांगचें म्हटल्यार काँग्रेस BJP RGP APP MG सगल्यो पार्टी बऱ्यो पूण तितून मनीस आहा ते करप्ट. काँग्रेसाचे म्हणटा तुमी 8 जाण उगडून तितून धांवले. अरे तुमी 8 जाण निवडून काँग्रेसाच्या टिकेटीन येयले मरे. तुका राहुल गांधीन सांगलें तुमकां दुसरे पार्टीन वच म्हणून कित्याक गेले तुमी? तुमचें बरेपण आपल्याचें खुदचें बरेपण पळोवपाक गेले मरे तुमी. आतां हितून कोण हें जाता? काँग्रेस पार्टी हें काँग्रेस पार्टी वायट न्ही.
मनीस वायट, मनशाक पळय आनी वोट मार, इतलेंच हांव सांगता. गोंयकारांनो, तुमकां आमी निवडून एक बरो कॅन्डिडेट तुमकां सावथाक दिल्लो आहा, कॅप्टन विराटो. आनी असलो कॅन्डिडेट हेज्या पयलीं खंयच्याच पार्टीन दिवंक ना. तसलो इंडिया एलायन्सान सगळ्यांनी मेळून ताका उगो केला. तशें जाल्यार आपाचोय मनीस आशिल्लो, गोवा फॉवर्डाचोच मनीस आशिल्लो, तेंचे कडेन मनीस आसलो, सगळ्यांनी फॉवर्ड करून ताका कॅप्टन विराटो कित्याक दिलें ताका? कित्याक दे नोज दीस इज द क्लीन पर्सन अँड ही कॅन gain the margin in south. आणि हांव RGP हार्डकोर सपोर्टर आशिल्लो 2022 इलेक्शनान. आमचे बेंतो हांवें सारको सपोर्ट केलो आनी तो जावन आसलो बेंतो आमचो RGPचो कॅन्डिडेट. आनी ते टायमार जॉयन जावपाक कारण म्हणल्यार RGPचें विजन गोंयचे खातीर आनी तेंची आयडियोलॉजी, हेका लागून हांव RGP जॉयन जाल्लो आनी हांवें फूल जाता ते भाशेन हांवें सपोर्ट केलो RGP. आतां हांव इलेक्शन जावन आमकां कळयलें RGP पार्टी कितें ती आनी ते कोणाच्या फाटल्यान आहा तेंचे मोटीव कितें तो. ते उपरांत हांवें इलेक्शन जावन असेंब्ली इलेक्शन एका म्हयन्या मदीं हांवें RGP सोडली. जेन्ना म्हाका गोम येयलें ते बीजेपीची टीम वती. आतां जायते म्हणटा ते BJP बी टीम म्हणून, हांव म्हणटा BJPची A टीम म्हणून ते, बिकॉज दे हॅव अलायन्ड विथ BJP. ऑल द टॅक्टिक्स आर अलायन्ड विथ BJP. ते आतां BJP बरो प्रचार करता, पोस्टर मारून इतले म्हयनो फाटीं मनोज म्हणटालो मरे पयशे ना म्हणून. आतां तूं नॉर्थाक वच, सावथाक वच, वयता थिंगसान पोस्ट ब्रिजीर वच आनी पोलार वच, तेंचे पोस्टर येयले खंयसर पयशे. आं सेम टॅक्टीक उजा करता ते प्रचाराक. आतां इतलो पयसो येयलो खंयच्यान. आनी सेकंड पॉयंट, ते आतां ह्यो पार्ट्यो आमच्यो आतां इंडिया एलायन्स म्हणटा त्यो सगल्यो पार्ट्यो आपणाची आयडियोलॉजी डिफर जावन सुद्दां एकठांय येयल्या गोंयच्या हिताक लागून. RGP कित्याक सेपरेट? अदर दॅन RGP, MGP आय थिंक इज ऑलवेज विथ BJP एज आय नो. बट RGP ते म्हणटा आमी गोंया पासत आहा म्हणून. तुमी गोंया पासत आहा जाल्यार तुमी सेपरेट कित्याक रे? एलायन्सा बरोबर कित्याक ना? आनी कंडिशन कित्याक घातल्या रे तुमी? कोणा खातीर? तुमी गोंयचे नीस वचा आनी सपोर्ट करा मरे तुमी. सो दीस मेंटली डजंट वर्क. आनी सावथाचो लोक आनी नॉर्थाचो लोक पिशे न्हू. एक पाटी मिस्टेक केली आमी 2022 असेंब्ली इलेक्शनान, दुसऱ्या फाटी ही मिस्टेक आमी परती रिपीट करचे ना. इनफ इज इनफ, यॉल आर डन. आनी हें आतां स्ट्रेट मनोजाक तुजें पळय, तूं पॉलिटिक्स खेळटा न्हू जालें तुजें काबार. आनी हिंगा सावथाक चलचें ना, नावेलींक तरी चलपा ना तें शुअर. ताका ओपन चॅलेंज जे हेणें बेंतान तर वोट काडल्या न्हू, बेंतोन पळय वोट काडल्या ते ओद्दांनी काडून दाखोवन म्हणून चॅलेंज ताका नावेलीन. आनी लोकां कडेन मागता तुमचो वोट तुमी RGPक घायलो आनी BJPक घायलो तो एक म्हणून समजात. वोट मातशें स्प्लीट करून दिनाका. आनी हे पावटी येसलो दिला, एक पेट्रियट दिला आमकां. वी हॅव डेलिकेटेड हीज 26 years ऑफ हीज लायफ फॉर द कंट्री. चिता वोट मागचे पयलीं चिता. एंड दी अदर कॅन्डिडेट हू BJP हॅज फिल्डेड तशी हांव तुमकां क्वेश्चन करता. तुमी तेन्ना आतां हे आतां डिस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट हाडल्या BJP गव्हर्मेंटान. खंयचे प्रोजेक्ट आहा तेणें ओपोज केला तुमी चोयला तेका? ना. कित्याक? शी वील नेवर बी देर. अँड वन्स इलेक्टेड आय एश्युअर यू ऑल ऑल्सो शी वॉन्ट बी फॉर द पीपल. शी वॉन्ट रेज द वॉयस फॉर द पीपल इन द सेंटर. हो पळय आमी मनीस दिला तुमकां सावथाक, तो तुमचो आनी आमचो इशू सेंटराक उपासतलो म्हूण आमकां खात्री आहा. आनी हे पावटी तरी आमी इलेक्शन तरी आमी कॅप्टन विराटो सपोर्ट करना. वी वील लूज आर इंडिपेंडन्स, द इंडिपेंडन्स वीच वी गॉट इन 1947 आउट ऑफ ब्रिटीश रूल. डिक्टेटरशीप तयार रावा तुमी. कित्याक हें आमचें फ्रिडम पळय एक पार्ट घेतलेलें न्हू, तें आतां परतून टायम येयला. आनी मेयाचे 7 तारखेक मागता लोकां कडेन परतून रिपीट करून नाका मिस्टेक. तांकां एक चान्स दिलो, 2 चान्स दिले. सगळे पार्टी तेमी प्रॉमिसीस केल्या. केसल्यो प्रॉमिस? फॉल्स प्रॉमिसीस. 15 लाख कोणाच्या बँकां येयले जाल्यार म्हाका बी सांगा रे बाबा. येयले जाल्यार 2 crore जॉब्स. Thanks to Modi, Goa has become the first state unemployment rate. आणि पयर येवन तो भाशणां दिवन ठोकून गेला सांकवाड. नाव पीपल वील फॉल अगेन प्रे टू द फॉल्स प्रॉमिसीस. सो उठात, निंदलेले आहा पळय, कोमात गेलेले आमचे गोंयकार उठात आनी मेयाचे 7 तारखेक चिंतून आपलो वोट मारात आनी निवडून हाडात आमच्या कॅप्टन विराट. देव बरें करूं.
तूं वास्कोचो म्हणलो न्ही तुवें हय वास्कोचे आतां 2 दीस उरले कॅम्पेनिंगाक तूं तुज्या वास्कोच्या लोकांक केशें कोन्न हें करतलो इन अ शॉर्ट टायम इन अ शॉर्ट टायम सांगचें म्हटल्यार वास्कोचे म्हटल्यार फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट इट इज मायनॉरिटी इन मायनॉरिटी इन वोट्स फॉर इंडिया अलायन्स बाकीचे सगळे आहा पळय ते सगळे लोकांक आमच्या वास्कोकारांक सगळ्यांक खबर आसा कोण कितें आनी कसो कितें तें हितून वास्कोकारांक सेपरेट वचून कन्विन्सींग करपाक गरजूच ना आनी गरजूय पडची ना कित्याक हांव जितल्या म्हणजे मनशाक हांव मेवलां पळय ते म्हणटात विराटो आयलो विराटो विराटो सगळ्यांच्या तोंडांतल्यान फक्त आयकता विराटो म्हणून तेंच्या वास्कोच्या हितू शारांत जायतीं भाटां आसात देंप्याचीं आयकता देंप्याची भाटां आहात पूण ते देंप्याच्या भाटांत रावले म्हणटकच ते देंप्याचे तलबी येतले म्हणून तसो लोकांचो विचार तितून कांयच ना पूण भाटांत रावप आनीक इलेक्शनाक चेक करप दुसरो स्पेसिफिकली सांग तूं वास्कोच्या लोकांक केशें कोन्न कन्विन्स करतलो वास्कोच्या लोकांक हांवें कन्विन्स केला ते प्रमाणे वास्कोचो लोक सगळ्यांक तेमी म्हाका सांगला आमचो सावथाक विराटो इज फायनल दे ऑलरेडी बिकॉज तेजे बोले आनी दुसरो आनी ताका लागतलो असलो आनीक कॅन्डिडेट सावथाक आनी खंयचोच ना नांव कितें तुगेलें म्हणजे आंद्रे वेगस फ्रॉम वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी एक्स RGP